बजेट प्रेजेंटेशन आसा सो खूब लोकांचे एक्सपेक्टेशन आसता बजेट म्हणटकीर. सो तुमचे कितें एक्सपेक्टेशन आहा? ना पण बजेट तो प्रेजेंट करून पसून कितें करतलो तो विल प्ले विथ वर्ड्स आनी बेजिकली तो सांगता कितें की आपल्यान हें प्रोविजन केलें. पयर तुमकां हांवें वाचून दाखयलां तांचेच फायनान्स डिपार्टमेंटाची डायरेक्शनां कितें की 20% वयर म्हणनाका. पयशे मोडपाचे बंद करा, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अदर दॅन सॅलरीज एंड पेन्शन्स आनी कांयच म्हणनाका अशें तोच करता. सो आनी मागीर कितें म्हणटा की तें डेफिसीट न्ही, ते सरप्लस बजेट. ते कशें तर तुका तुजें पाकीट मारता तो, तुजें म्हणल्यार कोणाचें गोंयकाराचें सर्वसामान्याचें. सो ही गेम तो शिकला आनी बजेट आतां प्रेजेंट करतलो आनी डिस्कशन जातलें 3 म्हयन्यांनी पावसाळे अधिवेशन. म्हळ्यार कितें तें जर तें शेळयतलें बजेट. आमी तुमी सगळे आज घालतले सगळे अच्छे दिन आये हे सगळे ऑल इज वेल म्हणून ऑल इज वेलाचेर सगळ्यांनी लोकांनी न्हिदपाचें. पूण लोकांच्या बोल्सान कांय पडपाचें ना. सादी वस्त तुका सांगता, आयचे प्रश्नाचें एक उत्तर दिना की 26,48,00,000 तांणी जमकेटाक मोडल्या गेल्या 3 वर्सांनी. 26,48,00,000 आनी तातूंत कितें आहा, तातूंत पुर्तुगालूय आहा जो देश काल मुखेलमंत्री म्हणटा अत्याचार केले म्हणून गोंयकारांचेर. सो जंय जर तुमकां खावपाक जाय जाल्यार पुर्तुगेजाचें खावपाक पसून तुमकां लज दिसना आनी ते 48,000 पसून तुमी सोडना. ही परिस्थिती आहा. सो आनी वॉट यू कॅन एक्सपेक्ट फ्रॉम यू कांट एक्सपेक्ट एनीथींग. तर आयज बील इंट्रोड्यूस जावपाचें ताचेर तुमचें कितें म्हणणें? बील इंट्रोड्यूस जावन भायर उलयल्यार तो ब्रीच ऑफ फ्रीडम. इवन इकॉनॉमिक्स जो सर्वे आसा तो काल एक्चुअली हे जावंक जाय आशिल्लो. दॅट इज वॉट आय एम टेलिंग यू न्ही. से आतां तूं लेजिस्लेचर सेक्रेटरीक विचार, काल खंय ताजो बर्थडे म्हण हांवें काल तेजेर कांय घालूंक ना. बिजनेस ते 12:15 करता. अरे बिजनेस फॉर द डे हॅज टू बी बिफोर द असेंब्ली सेशन बिगिन्स न्ही. असेंब्ली थंय स्टार्ट जाता, क्वेश्चन आवराच्या टायमार बिजनेस घालता. बिलां ही सगळीं काल डिस्कशनाक घेवपाची आशिल्ली हो ना. पयल्या दिसाचे बिजनेस चॅक करप. काल दनपारां कमी नवेच जालें. कोणाक तरी शिगम्याक वचपाक जाय आसतलें. सगळें बेगीन काबार करुया म्हणून म्हाकाय कळ्ळें तें सिग्नल अशेंच जातलें म्हणून. हांवें म्हणलें तें रिप्लायाक रावना आनी ताजी तकली कितें खावया जाल्यार मारून हांवूय गेलो. Which is the last year budget has been fulfilled. Where is the question of fulfillment? They have come out with directions, their finance department saying don't spend from the budget, and that whatever remains now they're going to tell you this is the surplus. Basically they're making fools out of Goans. You understood? And you get the government you deserve. You've got this government because you are fools. You to have voted for them. So काय आता अशी परिस्थिती आणि ताका सोल्युशन काय ना. So, my good